हाय, कशी आहे सगळी? वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. आज समजता बरी आहे. मिसासान बाईले ब्रेकफास्ट बस जालो. आयज म्हाका बाईन जायते दीस जाले बाई म्हाका सांगता मामा पिझ्झा कर म्हूण. पयले सावन कोत्ता तेका पिझ्झा मागीर येत्सा जायतें काम आहलें न्हू, सो काम करीत पिझ्झा करूंक ना. चीज बा हाडून दवरलो. मागीर आयज म्हणें काल विचारतें मामा आयज कितें दितोले, टिफीन कितें दितोले म्हूण विचारता. तेका हांवें सांगना पिझ्झा दिता म्हूण, कित्याक एवरी टायम न्हू सांगो तेका बाय फाल्यां पिझ्झा दितोले. सो कितू दीस जाले, 8 days तरी जाले पिझ्झा करूंक ना तेका. मागीर काल पीठ बायें करून दवरलें, मिक्स करून दवरलें आनी तेका सांगिल्लें ना. आयज सामको सकाळ उठून तें विचारता मामा म्हाका दिसना तुगे आनी पिझ्झा जातो म्हूण. आयज कितें दिता, चपाटी जॅम हें घालून दिता, चीज घालून दिता म्हूण विचारता तें. काल तेणें आनी कितें इलोलें, सो करून दवरलो सगलें केलें आनी मागीर कळ्ळें तेका जाता तें दोना. मामा कितें केलां, पिझ्झा केला म्हणटा. आज सकाळ फूड ब्रेकफास्ट तेणी पिझ्झा 2 pieces खायले. तितून मदें हांवें खायलो इल्लोसो बायट मारलो चोवपा टेस्ट करूं. हांव चडशें खायना पूण टेस्ट कोत्ता, कळपा जाय न्ही. आनी 2 पीस तेणी टिफिनाक घालून वयले. 2 पीस जाय आपल्या एशें कोत्ता. मागीर दाखयता पिझ्झा केला ती हें घालता, रेसिपी घालता. आनी कितें खबर येत्सा हांव खूंय गेलो ना, भायर सरलो ना. वचपा आहा पूण भायर सरलो ना. मागीर थोडीशीं उतरां. लायक करें, सब्सक्रायब करें, कमेंट मारें. ओके, चॅनल मातशें ग्रो जावपा जाय न्हू. फर्स्ट स्टार्टींग 1000 सबस्क्रायबर्स जावपा जाय, ग्रो जावपा. देन चॅनलाचेर येता हांव. ओके, मागीर मेळया. तें घालता, दाखयता. ओके. एशें कोन्न न्हू एका बेस तेका होल मारपा जाय आनी मागीर ते मातशेर गॅसीचेर एशी तेशी घालताय, मातशें गरम कोत्ताय फ्रंट एंड बॅक सायड आनी मागीर चीज स्प्रेड कोत्ताय. देन आफ्टर दॅट हांवें थंय मिक्स केलां. कांय घायलें ना तितून, फकत टोमॅटो, ऑनियन आनी चीज. कित्याक सद्या तेंच्यांतलो चिकन आसना आनी चीज चोय कितू घायलो तो. आनी तें बाय चडशें अशें करून करपा लायता. म्हाका चिकन आसल्यार चिकन घालता आनी चीज घायलें आनी तें हेजेर दवरलें. आनी केन्ना कॅप्सिकम बी घालता आनी सगलें चोय गरम केलें दवरलें आनी तेशी चाव, हे सायडीन चाव जिंजर आनी एक सायडीन चपाट कोत्ता. हें आमकां चपाट्यो रोकडा जालें. तें कोत्ता म्हळ्यार एशी 10 minutes मोद जालो चीज. आनी आतां तें करपा दवरलां, चपाटी फ्राय. थंय चीज निवळतो आतां. पिझ्झा एशें कोन्न हांव 4 pieces मारता तेचे. तेंच खाता तेगे पापा खायना आनी हांव इल्लो एक बायट मारता, कित्याक चीज आहा न्हू. चीज मागीर म्हाका फॅट जातो, मोटो जातो म्हूण हांव चडशें चड खावपा वचना. देरा प्लास्टीक लायलें. काल केलें हें काम ना, देरा हांवें पयलीं लायलेल्यो आदल्या दिसा. आनी देरा प्लास्टीक लायलें उदक वतना. आनी बायलान घायला, बॅल्कनी घायलाय. 2 बॅल्कनी आहाय. आनी देराक पयलो
बॅल्कनी हांवें घालूं ना, ताका लागून मागीर देरा पयलीं लायली आनी हांव ते ह्यो गायलाय बॅल्कनी पोन्नेली गायला कित्या तिंका म्हाका करपाचें हेका लागून चोयता कितें जाता हे वर्सा आतां जाता जायना ताका सांगिल्लें पूण तेगे न्हू तेगे डॅडी तेगे पांय बरो ना जालो बरोच 2 months थिंगा गेल 2 or 3 months म्हाका सारकी खबर ना तो बरो ना जालो आनी हॉस्पिटलांत येवपा वचपा पडपा लागलें तेका तितलें काम करूंक मेळना सो तो बाबा थिंगा हें जातालो आनी लास्ट कितू दीस जाले 8-10 days जाले दिसता म्हाका 10 or 13 days तेगे पांय एक्सपायर्ड जाला सो आतां मातशें थोडें ताका सांगून येयला यो म्हूण थोडे दीस रावता 1 month तरी जावपा नाका चोयता हे वर्सा जाता जाल्यार जाता नाजाल्यार नेक्स्ट डे करतलें पूण करपा जाय एवरी इयर म्हाका प्लास्टीक बांदूंक मेळटा आनी म्हाका सांग बेचार येता बेचार म्हणून सगळें घरू पॅक उरता तेशें आनी कितेंशें दिसता सो तेका लागून आतां हांव तुका मुगे बॅग पॅटर्न दाखयता चोय हे पॅन्टाचेर घालपा हांवें टॉप शिंवला आनी बॅग तेगे पॅटर्न चोय दिसती पडटा बॅग हिंगे हें आहाय तेका चोय दिसती पडटा हिंगे हें आहा बॅग पॅटर्न एक एकू दाखयता हां ओके बाय स्टे ट्यून ड्रेस चेंज केलो आनी आतां मातशें शिंवपा बसता चोय मुगे तोंडा मातशें कोणा कडेन कितें आहा जाल्यार डॉक्टरी बोगले अपॉयंटमेंट घेयला पूण हें आतां चड जालां ती सांगताय जायसान सांगताय एक पाट बेबी जाल म्हुट्री खूंय चोड जाल म्हुट्री तें हें जाता आतां चड एसो जाल दिसता म्हाका पूण घेता ट्रिटमेंट चोया कितें जाता डिफरन्स तुमकां कळटलें ओके आतां येता लोगोट काट करूं लागता आनी तो ते दीस हांवें शिंवलो इनकम्प्लीट उरलो हो दाखोवंकू ना तुमकां ड्रेस आनी घालूंकूय मेळना कित्याक इनकम्प्लीट उरलो इमर्जन्सी येयलो न्हू ड्रेस हें म्हणटा स्लो ताका बेगीन नाका सो कंप्लीट करता आनी मागीर तुमकां दाखयता ओके वॉट गो बाय चोकोपाय हाडपा धाडले तो नाजरेत विचारता चॉकलेट गाय म्हूण आनी हे क्रीम ब्रेड फाल सकाळ मिसा वचोन जाय न्हू 6:30 सो बाई ते टिफिनाक घालूं ताका लागून बाईकू धाडलेच बरा हाय केशा चोय गो आनी सांग गो तांकां मास बरें म्हूण आनी दोन तरी सांग आसा बरें तुम केशे आहाय लोचेत ते कितें म्हणपा ताका हें जाता पापा वय तेसलो ते गेलो कितें म्हणपा कॅमेरा बोगले येवपा आतां हांव मेशनाचेर आहा आनी तें येयला स्टडी करून मॅथ्स घेता तेगे हांव कोण ना जाल्यार चोय आतां तेगे टेबल बा घेवपाचें रातचें हें कोता मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान ओके गॉड ब्लेस यू सगल्यांक देव बरें करूं थँक्यू से बाय बाय